तुमकां खबर आसा न्ही आमच्या गोंयचे RDX पळय आसा ते आमचे वॉटर सॉरी WRD वॉटर रिसोर्स हे आसा पळय तो आमचो मिनिस्टर पळय आसा WRDचो मिनिस्टर आमचो आसा तो मिनिस्टर ह्या दिसांनी सुभाष शिरोडकर गटर बिटर पळोवपाक वयता। अरे बाबा म्हाका सांगूंक दिसता सुभाष बाब पळया चीफ मिनिस्टर कर्नाटकाचे प्रायम मिनिस्टराक पळोवपाक पावले प्रायम मिनिस्टराक पळोवपाक गेले थंय तांकां म्हादईचो प्रश्न तेंच्यांनी उपस्थित एकदांच न्हू हे 3 फावटी पावले आनी तुमचे एकदांय दर्शन ना ते प्रायम मिनिस्टरा कडेन मागीर तुमी ते डिपार्टमेंट घेवन कितें करपाचें आसा बेश्टे लॉलिपॉपा भशेन चाटपाचें दवरला तुमी आनी गटराक बिटराक तुमचें लक्ष चड आसा म्हादई खंय पावली ती पळया तुमचे एक म्हाका पळय दिसता की तुमी जेन्ना गटर बिटर साफ करूंक वयता गटराक लागून तुम्ही व्हॅल्यू दिवंक वयता जाल्यार म्हादईचो तुमकां व्हॅल्यू ना तुम्ही प्रभाव म्हणून एक कितें तरी एक कमिटी केली खंय आहा ती प्रभाव तुम्ही इतले तुमचे एडवोकेट आसा एडवोकेट तुमचे इतले आसा तुम्ही लाखांनी तांकां म्हयन्याचो पेमेंट तुम्ही लाखांनी दिता पण लाखांनी जेन्ना पेमेंट दिता पण त्या एडवोकेटांचें काम झिरो कशें दिसता खंयच कितें ना तेंच्यांनी अर्दी अदीक 85% तेंच्यांनी काम करून काडले आनी तुमी आसा हांगासर एकदां सोडून 3दा तांकां लेटरां पावली तरी तुमचें कांय ना तो वर रात बसून प्रायम मिनिस्टर वांगडा मिटींग करता आनी तुमकां टायम मेळना तुमचे गोवा गव्हर्मेंटाचे तुमचे हे आसा आनी सेंट्रलाकूय तुमचेच सरकार आसा तरी सुद्दां तुमी कांय करिना कितें चलयला हे तुमी तुमकां लोकांक उदकाचो प्रश्न येवपाचो ना आता पळया हो म्हयनो डिसेंबर नोव्हेंबरा पासून न्हंयो सुकोवंक लागलेल्यो आनी हे झरे बिरे वाळपय बिळपय मातशें चक्कर मारा त्या म्हादईच्या लोकांक लागून कशे लोकांचे झरे बरे सुकलेले आसा ते पळया खंय खंय जळा म्हणा आमकां आतां उदक जर आसा आतां फुडें एप्रील म्हयन्यान बी मे म्हयन्यान बी लोक जर न्हावपाक वयतले जाल्यार थंयसर सगळे फातरूच दिश्टी पडटले उदकाचो थेंबो दिसचो पडटना उदकाचो थेंबो ना कारण तुमी कांयच काम करिना सरकार म्हादईक लागून विसरले कशें दिसता आमकां अरे तो वचून जेन्ना तेका जर प्रायम मिनिस्टराची भेट मेळटा जाल्यार तुमकां मेळना म्हणजे तुमी कोणूच न्ही तुमकां वालोरूच ना कितें चल्लां सुभाष बाब कितें चल्लां तो राजेंद्र केरकार इतले तुमकां तत्वज्ञान सांगता बरे बरे तुमकां आयडिया दिता अशें करूंक जाय तशें करूंक जाता पण तुमी सगळे झिरो लेवलाचेर तुमचें काम चलता झिरो लेवलाचेर तेणे आतां पयर भेट घेतली तुम्ही 5-6 जाणां गेले नाटक तुम्ही केले तुमकां कितें मेळ्ळें तुमकां मेळ्ळें कितें कांय ना मग तुमचो सरकार वो हांगा रावोन सेंट्रलाक तुमचे सगळे आसा सगळे तुम्ही एक आसा जाल्यार तो काँग्रेसचो चीफ मिनिस्टर वचोन कसो मेळटा तेका तुमकां इतलें कळपाक जाय न्ही तुमी कांयच ना ते म्हादईची वाट लावन दवरली तुमी ह्या म्हयन्या पासून जर डिसेंबर नोव्हेंबर डिसेंबर म्हयन्यान जर लोकांक उदक मेळना जाल्यार फुडें कशें अजून पावस येवपाक 5 म्हयने आसा तुमकां दिसता केन्ना केन्ना पावसाचे अशें आगमन जाता म्हणून लोकांक उदक मेळत रावतलें म्हणून पळयात झरे बिरे सुकळे वाळपय आनी थोडे दिसांनी लोक रस्त्यार देंवतले कळशे बिळशे घेवन वाळपय सगळे न्हंयो पळय आसा सुकले आतां तुमी पटारे बांदपाचे आसा आनी उदक आडोवपाचें आहा हेच तुमी करता आनी कांय ना जे तुम्ही काम करूंक जाय ते तुम्ही काम करना एकदा सोडून दोनदा तेंच्यांनी व्हरोन थंयसर एकदा लेटर हाडले मनोहर पर्रीकर आसतना मागीर तांकां सपोर्ट करपाक लागून आनी हेकाच लागून सुप्रीम कोर्टान तुमची केस पळय आसा ती सामकी डळटळीता तुमची आदोगाद पळय आसा तेंचे कडेन तुमचें सेटींग आसा काय कितें अशें आमकां दिसता का खंय तुमकां कर्नाटका तुमचे सरकार येवंक जाय म्हणून त्या सरकाराक तुम्ही सपोर्ट करता काय त्या सरकाराक थंय पर्यंत वचपाक तुम्ही दिता का कितें इजी मेळटा तांकां प्रायम मिनिस्टरचो अपॉइंटमेंट आनी तुमकां मेळना तुम्ही वॉटर सिस्टमान नाच कशें दिसता तुमचे कडेन तें खातेंच ना आनी हे गोंयान आमकां खातें ना काय अशें दिसता एक भिरांत दिसता लास्ट टायमार आमचे चीफ मिनिस्टर म्हणटाले की महाराष्ट्राची आनी यांची भेट घेतलो आनी आपूण उलयतले म्हणून महाराष्ट्रा वांगडा उलयले महाराष्ट्राक स्वता जेन्ना ही म्हादई बंद जातली तांकां सुद्दां ते दोडामार बिडामार जावं तेवटेन सुद्दां उदकाची सामकी तेंची दशा जातली दशा तेंची जातली खरें म्हणून जाल्यार एकठांयान हे आमकां म्हादई पळय आसा ही आमकां देवान दिल्ली ही न्हंय आसा त्या कर्नाटकाक इतलें सांगूंक कळना तेजे कडेन कसल्यो बऱ्यो बऱ्यो नदी आसा इतल्यो बऱ्यो बऱ्यो नदी आसा जाल्यार कित्याक तो आपले नदी सोडून तुमच्या नदी फाटल्यान लागला म्हणजे तेजे लोक हांगासर कोणूच ना काय कितें आमचे 15 लाखाच्या लोकां भितर 15-16 लाखाच्या लोकां भितर म्हाका दिसता 9 ते 10 लाख लोक तेंचेच आसा
कर्नाटकाचेच लोक आसा, त्यांचे भाजी हांगा चलता, त्यांचो वेवसाय हांगा चलता, त्यांचे येवप वचप कोंबड्यो येवो त्यो सगळे कर्नाटकासून येता आमकां, आनी त्यांचे लोकांचे हांगा जागो आसा, घर आसा, ते लोक हांगा रावता, ते हांगा जॉबाक आसा. मागीर त्या लोकांचो प्रश्न त्या चीफ मिनिस्टराक कित्याक ना तुमी विचारिना कशे त्या लोकांचो, तांकां लोकांक तो कितें करतलो काय म्हणून, त्या लोकांक तो करतलो कितें? ते लोक फाल्यां कर्नाटकासून ड्रम भरून भरून तांकां धाडटलो तो? विचारा तेका, करात. म्हादई तुम्ही लिपयतात, म्हादईक काढले तुम्ही, आवय आवय म्हणून असेंब्लीन तुम्ही आमच्या चीफ मिनिस्टरान बोवाळ मारलो, म्हजी आवय म्हजी आवय. अरे खंय तुजी आवय गेली, खंय तुजी आवय? पळया त्या आवये कडेन, ती आवय रडटा तुमकां लागून, जेका देवान हेवटेन सोडलेली. तुमकां खबर आहा कृष्णान अशीच गंगा उत्पन्न केली आमच्या द्वारकेक, तेन्ना पळया तुम्ही. म्हणजे एक मनशाक जाय जाल्यार कितेंय करूंक शकता, पण तुमकां ते गट्स ना न्ही. तुमचो सरकार सेंट्रलाक आसून सुद्धा तुमचे कडेन ह्या म्हादईक वाचोवपाक तुमकां जायना. लोक बोवाळ मारतकूच तुमी का मातशी जाग येता. आतां तुमकां कांय जाग येना. तुमी ओग्या लोकांक कितें आसा, खंयसून तरी बाबा धांवतात हांगा थंय काम धंद्या फाटल्यान, खंय तुमच्या फाटल्यान लोक बोवाळ मारीत भोंवतले म्हणून लोकांचो प्रश्न जाता. हेकाच लागून तुमी ती म्हादई अशी लिपयता. प्रभाव म्हणून हें केलें तुमी, एक ग्रूप केलो, खंय आहा तो, कितें करता तुमचो तो? बदामी पळय आहा, ताका तुमी एक्सटेंशन दिता, तो असो पेपर करता जेणे करून कर्नाटकाक फायदो जाता, आणि तो पॉयंट तो तांकां दाखयता. आनी हेकाच लागून आज आमी केस हारता अशें दिसता. ताका कित्याक एक्सटेंशन दीत रावता तुमी? तो तेंचो मनीस आहा, तुमकां तेंय कळना, तुमी गोंयांक लागून ना अशें दिसता. तुमी फक्त खुर्ची आनी तुमी हेच आमकां दिसून येयला. मॅडम म्हाका सांगा, अचानक सडनली तुम्ही म्हादई इश्यू काडला, कित्या खातीर? पयर तुमकां खबर ना, पेपरार डडडीत येयला, इवन टीव्हीचे चॅनलाचेर दाखयता, कर्नाटकाचो चीफ मिनिस्टर प्रायम मिनिस्टर वांगडा बसून खबरो करता, आनी म्हादईचो प्रश्न ताणें इश्यू मारला, तो तेंचे कडेन लेटर मागता म्हणून येयला. म्हादई म्हणजे हे लोक अशेंच ते, हे लोक कितें आसा, खंयचे तरी कितें तरी लिपोवन दवरपाक लागून एक प्रश्न असो काडटा जेणे करून तेंचे पळय स्कॅम चलता ते सगळे धापून उरोंक जाय म्हणून. अरे कित्याक आतां तो गेलो प्रायम मिनिस्टर कडेन मेळपाक, जेन्ना तो गेलो आनी तुमकां कोणाक भेट मेळना, तुमचे सरकार ते सेंट्रलाक, तुमी हांगाय मागीर तुमी करतात कितें? म्हणूनच म्हादईचो प्रश्न पळय आसा हो सिरियस आसा आमकां लागून, गोंयकारांक लागून. आमकां उदक जर फाल्यां मेळना चलतलें कितें आमचें, कशें चलतलें? आतां पळय हो कालचो म्हयनो नोव्हेंबर, आयच्यान डिसेंबर 2 दीस जाले आतां चालू केला, आज 2 तारीख आसा. ह्या जर डिसेंबर म्हयन्यान जर लोकांक न्हंयो बियो सुकल्यो जाल्यार करतले कितें? मदींच केन्ना तरी पावसाचें आगमन जाता म्हणून हांकां दिसता उदक आसा म्हणूनच आमकां प्रश्न. मॅडम WRD मिनिस्टर सांगता की आमची जी बाजू आहा ती एकदम स्ट्रॉंग आसा. तुमची बाजू स्ट्रॉंग आसा म्हणून आज आमी आयकना. आमी तुमची बाजू WRD मिनिस्टर पळय आसा आमचो सुभाष शिरोडकर, ताका हांव सांगता तुजी बाजू स्ट्रॉंग आसा म्हणूनच तेणें 85% काम केलें मरे बाबा. तेणें कर्नाटकाच्या सरकारान 85% काम केला. भांडूक बिंडूक ते हितून सगळे काबार केले तुमी. तुमकां थंय भोंवंक दिना, घुसपेट म्हणटा तुमकां ते. तुमी गोंयचे कोण जर गेले घुसपेट येयल्या म्हणटा आनी मारामारी करूंक वयता. खबर ना तुजी कसली बाजू स्ट्रॉंग आहा? तुवें ते आदोगाद मात्र दवरल्या बरें कशें, पण तेंचे कांय उपयोग ना कशें दिसता. फक्त तांकां पेमेंट दिवपाचें, बाकीचें काम कितें? अरे एखाद्या मनशाक आमी पगार दिता जाल्यार तेणें म्हयनोभर बरोबर काम केला का ना तें पळोवंक जाय. हेंची आदोगादांची बिलाच फारीक करपाक तुमी आनी कांय तुमकां ना, आनी तुमचे कडेन कांय जायना. मागीर कित्याक जाय हें? करा कितें तरी स्ट्रॉंग. आज म्हादई जर गेली आमकां कांय ना हांगासर. आमचे कडेन सरस्वती ना, लक्ष्मी ना, दुर्गा ना, कोण ना. ही म्हादई आसलेली ती बी आवय आवय म्हणून लोकांक दिवन सोडली, बाजार मांडला तिचो, आनी कांय ना.